परबा वाडा हांगासर आनी परबा वाडा हांगासर न्यू इयर सेलेब्रेट करता म्हणसर एक इन्सिडंट जाल्लो आहा. हांगासर हे फाटल्यान आमी दिसता तो फाटलो जो बंगलो आहा पळय, ह्या बंगल्यान केअर टेकर म्हणून एक श्रीपाद देवनाथ म्हणून हो जाणटो, तो खूब वर्सां जाली तो हांगासर त्यो बंगल्याचो केअर टेकर म्हणून आसलो आनी तेच्या बरोबर तेचो आनी एक तेणी साथीदार म्हणून तेचो आसलो कामगार. हेंच्या भितर अर्ली मॉर्निंग म्हणजे सादारण 2-2.5 भितर तेणी बाकाबाशी जाली, झगडी जाली आनी त्या हेतूनसून तो तेचो तो दुसरो साथी आसलो तेणें तेचेर कितें तरी हत्यार मारले, खोरें कितें तरी मारलें, तेजे तकलेर मारलें. त्या हेतून तो श्रीपाद देवनाथ हो सिरियसली इंजर्ड जालो आनी तो त्या उपरांत कलंगूट पुलीस येयले. कलंगूट पुलिसांनी पंचनामो केलो जाल्यार ती डेड जाल्लो आसलो. त्या उपरांत फुडले वापस केले जाल्यार बॉडी आहा ती जीएमसीन शवचिकित्से धाडल्या आनी फुडलें इन्वेस्टिगेशन आसा तें कलंगूट पुलीस करतात. स्टुडंटा खातीर कलंगूटच्यान श्याम पाटले.